आयच्या खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे. पळयात खबरो विस्तारान. लोकांनी केल्ल्या विरोधा उपरांत चांदर गिरदोली अधिसूचित केल्लो महामार्ग आता डिनोटिफाय केला. हो रस्तो MDR नाजाल्यार गांव रस्तो म्हणून करपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिल्लें. तेचेर अजून निर्णय जाल्लो ना. हो रस्तो दवर्लेच्यान चांद्रा मागे असोल्डा आनी कुडचड्यार वता. होच रस्तो राज्य महामार्ग म्हणून अधिसूचित केल्लो, पूण लोकांच्या विरोधाक लागून ही अधिसुचोवणी फाटी घेतली. आज आमी जे उबे आसात तो रोड आसा दवर्ले आनी दवर्लेच्यान तो चांद्र वता आनी चांद्रेच्यान ओसोयड्या आनी ओसोयडेच्यान कुडचड्यार वता. ह्या रोडाचेर SH8 म्हणून हो जेन्ना भारत सरकारान डिक्लेअर केलो की हो जो रोड आसा तो SH8 म्हणून हो 1980 ते 82 हो रोड नोटिफाय केलो. तेन्ना कोणाक खबर ना की हो रोड नोटिफाय केले कडेन आसा SH8 म्हणून. जेन्ना हांगा बाराची कोर्टान एक वर्डिक्ट दिलें, एक ऑर्डर दिली की NH17 आनी SH8चेर जितली बार आसात ती तेंची लायसन्स रिन्युअल करपाक जायना आनी ती तेन्ना रिन्युअल करपाक जायना म्हणून जेन्ना ऑर्डर दिली तेन्ना हे लोक जेन्ना बारवाले जे SH8 असले ते रिन्युअल करपाक गेले तेन्ना तांकां कळ्ळें की हो रोड जो आसा हो सरकारान SH8 म्हणून नोटिफाय केले कडेन आसा आनी बाराची लायसन्स आसात ती रिन्युअल जायना म्हणून. हे जातर एक लोकां मदीं बोवाळ जालो आनी हो जो रोड आसा तो चांद्रा जी आमची गोंयची राजधानी आसा पयलींची थंय साकून वयता आनी हेजे खातीर लोक बेजार जाले आनी लोकांनी खूब एजिटेशनां केली. आनीक एजिटेशन करतना कांय पॉलिटिकल ज्यो पार्टी आसात तेणी आपल्याली मायलेज घेवपाक भितर पॉलिटिक्स घातले. पूण लोकांक हांगा जाय आसलें की हो जो SH8 आसा तो डिनोटिफाय करचो म्हणून. जायती मिटींग घेतल्यो, जायते ऑफिसर येयले, जायती CM येयले, PWD मिनिस्टर येयले, पूण हेजेर कांयच जालें ना. आज ह्या हो जो आयचो दीस आसा तो खरोच जे चांदरचे लोक जे आसात तांकां बरें मागपाचो दीस. कित्याक आज हो जो रोड SH8 आसा तो सरकारान डिनोटिफाय केले कडेन आसा आनीक हेचेर तेणी गॅजेटाचेर हाडले कडेन आसा. SH8 हो आमगेलो चांदर एक मोठो इश्यू आशिल्लो आनी जायते वर्सां जेन्ना MLA जालो तेजे उपरांत रोखडो एक इश्यू येयलो आमगे चांदर गिरदोली दी स्टेट हायवे म्हूण SH8 आनी तेका लागून जायत लोकांनी ओपोज केलो तो स्टेट हायवे नाका, आमकां आमगे हेरिटेज घर वयतलें, इगोर्जी डॅमेज जातलें अशें म्हूण व्हड इश्यू जालो. जायत मोर्चाय थिंग येयले हें केले आनीक सांगपा म्हळ्यार जेन्ना हांव BJP मत जालो आनी पयलो मुगेलो प्रश्न CM डॉक्टर प्रमोद सावंत तेका गायलो ते कडेन आमकां स्टेट हायवे आसा तो MDR नाजाल्यार विलेज रोड करून दित म्हूण. सो हें फायनल जातकूच मागीर म्हाका PC प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PWD हेणें आपोवन मिटींग घेवन एलॉंग विथ PWD मिनिस्टर ते कडच्यान घेवन आमी तो तेणें सांगलें जो SH8 आसा तो डायरेक्ट विलेज रोड करपाक जायना, पयलीं MDR करूं पडटा म्हूण मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड, तेच फाटल्यान मागीर विलेज रोड. तें आमी आतां पयले सुवातेर आमगे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत देव बरें करूं म्हणटा एलॉंग विथ PWD मिनिस्टर आमगे दीपक पावसकाराक आनी सगळे PWD ऑफिसर आनी आमगे सगळे आनी एग्जिक्युटीव इंजिनियर तांकां हांव डिविजन 6 ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो इश्यू एक मेजर इश्यू आशिल्लो, जायते इन पॉलिटिकल इश्यू केलो आनी जायते आपूण करता म्हूण सांगिल्लें पूण कोणा कडेन जालें ना. तें हांवें आज हें नोटिफिकेशन काडलें आनी आज ऑफिशियल गॅजेटीचेर आयलें. 18 तारखेक पब्लीश जालें आनी ही आमकां काल हार्ड कॉपी मेळ्ळ्या आनी ही कॉपी ती आज आमी पब्लीश कोताय. सो हें SH8 आसलो तें आज तें नोटिफाय केलें आनीक तेजेर आमकां आतां तें हुंचे म्हूण दाखयलें ना आतां कितें केलें तें म्हणजे वेदर MDR करपाचो काय ते विलेज रोड करपाचो तें आमी मुखार डिसायड करतले. सद्या SH8 आसलो तें स्टेट हायवे ही ड्रॉप केली आनी गॅजेटीचेर हें पब्लीश जालां. सो हांव लोकांक मागोतां जें उतर दिलोलें तें हांवें करून दाखयलां आनी हेज्या मुखार जायत कामां आसाय तीं हांव करून दाखयतलो. हो जो रोड आसा लोक भिल्ले कित्याक
हो जो रोड SH8 म्हणटरीक तेका वायडनींग जाय पडटा आनी वायडनींग जाय पडटरी लोकांली घरां जी आसात ती वचपाची संभव आसलो. तशेंच जी राजधानी म्हणटात आमी चांद्र हांगा थंय पयलींची आमची घरां आसात, पयलीं एंटीक घरां आसात आनी थंय जायते लोक थंय रावतात. म्हणल्यार तेंचे खंय तरी एक मोडपाची एक मोडपा वतली म्हणून भंय पडटाली ती आज भंय तेंची पयस जाल्ली आसा. कित्याक हांगा लोक जिखले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर चांद्र साकून रमेश नायक रावता. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मडगांवां जनता दरबार घेवन आचारसंहिता मोडल्या. आचारसंहिता लागू जाल्ली आसतना सरकारी अधिकाऱ्यांक भाजपाच्या कार्यालयात आफोवन मुख्यमंत्री जनता दरबार कसो कितें घेवपाक शकता? काँग्रेसीचो मडगांव गट अध्यक्ष गोपाळ नायकान प्रस्न विचारला. वेंचणूक आयोगान मुख्यमंत्र्याचेर योग्य ती कारवाय करची अशेंय ताणें मागलां. काल मुख्यमंत्र्यान येवन मडगांवान जनता दरबार घेतलो. जो दरबार तेंच्यांनी आपल्याल्या कार्यालयान जे BJPचे कार्यालयान घेतलो हो सारको कोड ऑफ कंडक्ट. मडगांवान हे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन आसतना हो आपल्याले कार्यकर्त्याक आनी जे सरकारी दरबारी पळय हांकां आसा तांकां घेवन हो हांगा जनता दरबार हो लायता. हो ओवरऑल कोड ऑफ कंडक्ट आनी हांगा म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन जावपाचें आसा आनी ताका हो कितें दाखोवपाक सोदता हांगा. हो पयलीं तो म्हणटालो आपूण कलेक्टरान घेतलो, कलेक्टरान घेवपाचो आशिल्लो, कलेक्टरांतल्यान आपूण ते थंय ओवरऑल कोड ऑफ कंडक्ट जातलो म्हणून आपूण आतां तो हांगा घेता. हे मात सुद्दां सेन्स ना काय म्हणून हो हांव मागता इलेक्शन कमिशना कडेन हेजेर आमगेलो टोटल निशेध आसा. मडगांव काँग्रेस ब्लॉकाच्या वतीन हांव टोटल हो निशेध हे करता आनी हेंचेर कारवाई करचे जो ओवरऑल कोड ऑफ कंडक्ट हे वायलेट करतात. नॅशनल फिश वर्कर्स फोरमाच्या वर्सुकी संमेलनाक शुक्रारा आरंभ जालो. गोंयकारांच्या रापणकाराचो एकवटान ताचें आयोजन केल्लें. राष्ट्रीय पावंड्या वयली ही बसका 2 दीस चलतली. ह्या 2 दिसांत CZMP 3 लिनियर प्रोजेक्ट, सागरमाला प्रकल्प तशेंच दर्या देगावयल्या नुस्तेमारांक सतावपी प्रश्नांचेर गंभीरतायेन चर्चा जातली. संमेलन सुरू जावच्या आदीं सगळ्यांनी आदलो आमदार आनी पर्यावरणवादी चळवळींतलो फुडारी माथानी साल्ढाणाच्या कांसावलीच्या पुतळ्याक वचून हार घालून तांकां आर्गां ओंपली. त्या उपरांत मडगांवां संमेलनाक सुरवात जाली. संघटनेचे कांय फुडारी आनी वावुरप्यांनी ह्या संमेलनाचेर विशेष उजवाड घातलो. पळयात. आयज आमच्या गोंयांत नॅशनल फीश वर्कर फोरमाचे जनरल बॉडी मिटींग आयज कमेंट जाता आनी ही नॅशनल फिशरमॅन फोरम जी ऑल इंडिया लेवलाची फिशरमॅन ऑर्गनायझेशन आसा तितून आमचे 12 स्टेट हे आयचे लोकल लिडर आयज गोंयांत येयलेले आसा. आनी आयज हे नॅशनल फीश वर्कर फोरमान हो मातानीन घडलेलो 1976 आनी आयज कितले वर्सान आयज पयली GB गोंयांत जाता. आमी गोंयचे जे इश्यू जे आसा जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट जे आसा जे फिशरमॅनाचे सबसिडी जे देंवयला जे केज फिशींग जे करपाचें आसा हे सगळ्याचेर आमी चर्चा आयज करतले आनी चडांत चड जे आख्खे इंडियेचे प्रॉब्लम जे आसा ते सगळे प्रॉब्लम आमी सॉल्व करतले आनी इश्यू घेतले आनी आमी रेजोल्युशन पास करतले एगेन्स्ट दीस प्रोजेक्ट. आनी हांव मागता गोंयच्या सरकाराक की हे आमचे रेजोल्युशन जे आमी मांडटले सरकाराक हे सगळे प्रोजेक्ट स्पेशली जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आनी सागरमाला प्रोजेक्ट हो फाटीं घेवचो म्हणून आमी गोंयच्या CMाक विनंती करता. रिसेंटली जो CZMP प्लॅन खंय तरी फिशरमॅनाचो अगेन्स्ट जावन येयला तेचेर कितें संभव जाता? CZMP प्लॅन जो आसा फाटल्या 18 वर्सां जाली. CZMP प्लॅन आजून पासून गोवा कोस्टल मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीन सारको कंप्लीट करूं ना. आतां ऑनलायन गेलो जाल्यार जायती फिशींग विलेज जायते विलेजीचे मॅपूच ना. थोडे फिशींग विलेजूय ना, थोडे आयलंड ना. हे पोर्ट ज्युरिडिक्शन पोर्ट डिमार्केशन केलां हे CZMP प्लॅनाचेर करपाक नाका. कित्याक CZMP प्लॅन पोर्ट ज्युरिडिक्शन मार्किंग करपाक नाका. ही HTL लायन न्हू. CZMP प्लॅनान HTL आनी लो टायड लायन हे दोनूच लायन. तिसरी लायन कोणाची? हे MPT आयज हे डिमार्केशन केलां हे सगळे कोस्ट लायन MPTचेर घातलें. फाल्यां फिशरमॅन आनी जे ट्युरिजम जे करता ते सगळे काबार जातले. Community, you have to also ensure that the environment is taken care of, and accordingly rules and regulations were formulated by NFF, and I think every coastal state has maintained these rules because every coastal the members of NFF representing all the coastal states have
respected the rules and regulations of NFF, and they are doing a very good job in not only ensuring the rights of the fishing community but also protecting the environment. गोवा के लिए पहला तो है कि अपना मथई सल्डाना का जो काम है, यहाँ का पर्यावरण के रक्षण के लिए उसने जो बहुत काम किया है, जैसे कि रेलवे का ये बंदरगाह में जो बड़ा बड़ा बंदरगाह यहाँ पे आते हैं, कोल का ही है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे स्पेशली हमारे जनरल बिल्डिंग हमारे यहाँ पे हम लोग लगी है। अभी एक इलेक्ट्रिफिकेशन का आपका काम हो रहा है, तो देन सेंचुरी का वहाँ पे भी आ रही है। उनके लिए आई सपोर्ट, NFP विल सपोर्ट जवाहरी एंड अलीना जी, आप लड़ो, हम आपके साथ है। गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. दिर्यांचो विशय राज्यसभा आणि लोकसभेत मांडटले, राष्ट्रवादी काँग्रेसीचो गोंय निरीक्षक नरेंद्र वर्मान सांगले. तामिळनाडूत जे प्रमाण जलीकट्टूक मान्यताय आसा तेच धर्तरेर गोंयच्या धिरयांकय कायदेशीर मान्यताय मेळपाक जाय अशें तांणी सांगलें. नरेंद्र वर्मान शुक्रारा बाणावले मतदारसंघाचो दौरो केलो. ह्या दौऱ्यात ताणें कार्यकर्त्यांकडेन संवाद साधलो. पळयात. Sharad Pawar and Praful Patel will raise in upper house, that is Rajya Sabha, and Supriya Sule will raise this issue in the lower house, that is Lok Sabha. And you will all see, you can see on television, you can see in the newspaper that this issue has been taken by NCP very strongly. Friends, today you have a dynamic leader. I will not talk politics over here. I will talk on sports. As Churchill Alemov is a sports lover, even I am a sports lover. You know Sharad Pawar, Honorable Sharad Pawar, he is also a sports lover. When you talk about cricket, supposed to be, it is considered as a religion in India. And Sharad Pawar, he got an honor to be on the highest chair of cricket, that is International Cricket Council, ICC. Cannot be a bigger body than that. Then we talk about Praful Patel, again a sports lover. Now next year it is FIFA 2022 in Gulf country. The preparation is going on, and we are proud to say that Praful Patel is a member of FIFA. He is a president of Football Federation of India. Similarly, your leader, our leader, a leader of Goa, he is also a football lover. Now today, the memorandum was given to me by your president, that is All Goa Bull Owner Association, Mr. Simon. And this is also a sports, but that has to be explained. Now when you know in Tamil Nadu, Jalikutti, the matter went up to the Supreme Court. And if I'm not mistaken, if I go wrong, correct me. Supreme Court also stood by that sports. So I have full confidence that the confidence which Alemov has given to me, our leader has given to me, I will go to Mumbai, I'll speak to Honorable Sharad Pawar, I'll speak to Honorable Praful Patel. I request Simon, give me 2 more memorandum addressed to Honorable Sharad Pawar and Praful Patel, both of them, and I promise you
I promise all of you, on behalf of our leader, that in coming parliament session, when Churchill Alamau is going to raise this issue in assembly, in Goa assembly, at the same time, Sharad Pawar and Praful Patel will raise this your bull butting games issue on the floor of the House of Parliament. You go today about 8 o'clock in Margam Garden, in Panjim Garden, Mapsa Garden. How many poor people are sleeping on the road? Take care of them first, then animals. So what I am saying to you, I got a fought with her. In 96, these people are sent me as a GDP. I got a party. They sent me as a NP. I fought with her. And you can, if you got it, you ask Star TV. There's mine and her debate is there. She said, you don't know what is the animal cruelty. I told her, cruelty have no bar. If I asked her, you are drinking the milk? Yes, why you want to drink the milk? When you are taking the milk of the cow, the cruelty, the pain. I'm right or wrong? It's a painful process. So it's cruelty. So cruelty have no bar. I got a fault that time. I said, see, we are not killing the bull. We are not putting the bullfight like a Matadur. Matadur, they are killing the bull. So please and please tell my leader, tell him, this is the feeling of my whole Goa people, not only south, also north. Maybe another 2-3 other people are supposed to come, but shortly all will not come. So I want bullfight should be continue in Goa. Maybe ending is there. But what I am saying to you, only the court is given order, bullfight will stop. Because there was not mentioned bullfight and Matadur. What is Matadur? What is a bullfight? If they mention what is a bullfight and Matadur, court should not give this order. गोवा 365 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक रावत. हणखणे पेडणेचे देवी भराडी देवस्थानाचो 46वा वर्सुकी दीस भक्तांनी व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या निमतान देवी भराडी कला मंचची निर्मिती आशिल्लें सिंहाचा छावा हें पौराणीक नाटक सादर जालें. देवी भराडीचो वर्सुकी दीस सुवाळो अंदू कोरोनाच्या सावटाखाला मनोवचो पडलो. ह्या देवस्थानाचे नूतनीकरण चालू आसा. समितीन अर्थीक मजती खातीर विविध उपक्रम सुरू केल्यात. बेरेस्तारा देवीच्या मंडपात सिंहाचा छावा हे शेखर गावसान बरयल्लें नाटक सादर जालें. संगीत विश्वास मेस्त्रीचे असले. शुक्राराक कौल प्रसाद जालो. पळयात नाटकाचे कांय देखावे. शंकरनागाची लाडकी बायको सक्का नवरा आणि तिला वाटला भूताचा आकाळ सासरा.
एकमेकांना भिवून बोलला खरा भागूबाई. अगं बाई कोण तू कुठली बोल ना. इथं का फिरतेस. तुझं नाव काय सांग ना. तू बोल इथं सारच मुलीचं हो. ए लबाडे आता बोलतेस की तुला बोल बोल म्हणता. या ग मारू नका बायानो. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामोलकार. अखिल भारतीय कुंकळी प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीचे निकतेच उक्तावण जाले. थळावो आमदार क्लाफास डायस मुखेल सोयरो म्हूण हजर आसलो. ही सर्त 4 दीस चलतली. दोन दीस गोंयच्यो टिमी खेळटले आनी 2 दीस भायल्यो टिमी खेळटले. आयतारा सर्तीची फायनल जातली. टेन्शन असतं आणि या बाब गोडे पडतात आणि आता सपोर्ट पडा करून तपासली आणि त्यांना हांवें ह्या वर्साक उतर दिलो प्रॅक्टीस करून येतलो. मोठ्यांका खबर आसा हे कोरोनाक लागून कोविडाक 19 उरली आनी पूण जशे पयलीं कोड लागलेलो आसा इलेक्शनाचो म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाचो कोड लागलेलो आसा. पूण जशें गोरेज फंडाक डिमांड जातला तो विरोध जातलो हें म्हज्यान सांगपाक जाता. सो ते भाशेन आमचे भुरगे कसले बरे वयर सरतात क्रिकेटीक तांकां पसंत मागता तुमी फायदो घेवपाक टोर्नामेंट वचोन करून जायते वर्सां जालीं आमकां पासून येतालो आनी मागता बरे भशेन हो तुमी आयज पळोवचो आनी दोनूय टिमीक बरे बेस्ट ऑफ लक म्हणटा आनी कोण आसल्या कारणान चड उलयना हांगा म्हाका आपयलो एक मनाचो जागो दिलो 2 उतरां आयकून. गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक रावत. आणि आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां परत ह्याच वेळार मोग आसचो.